खंयचे गावचे हे पयलीं क्लियर करपाक जाय. कित्याक आयज जर हे जे गांवचे जे मिराबाग गांवचे जे लोक आसा हांगा, जावं दड्यार गांवचे, जावं सांग्या वयले, जावं कुडचड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, हांकां कोणाक आयज पर्यंत प्रेझेंटेशन मेळना. हांव स्वताक पयलो क्वेश्चन रेज करपी ग्रामसभेक हांव. म्हाकाय आयज पर्यंत प्रेझेंटेशन कोणें दाखयलें ना. म्हणल्यार हेणी प्रेझेंटेशन दाखयली कसलें? बॅग घेवपाचें? ही 20 जाण जे गेल्ले हे बॅग घेवपाक गेल्ले. आयज दुसरो हांव ते डबगाटी मिनिस्टराक क्वेश्चन करता. जेन्ना आमचे एक डेलिगेशन जेन्ना गेल्ले हेका सांगपाक आमचो जो विरोध आसा म्हणून, तेन्ना हेणे सातेरीची शपथ घेवन सांगलें थंय की हो बंधारो जे आयज स्पॉटार जो येता मिराबाग ब्रिजा कडेन थंय हो येयना, थंय हो फिजिबल ना म्हणून सांगलो. आयज तेणे सांगपाची गरज आसा. जे तूं देवाचें नांव घेवन पळय तूं शपथ घेवन सांगली ती तुजी आयज शपथ खंय गेली ही पयली आयज लोकांक क्लियर कर. आनी जो तूं दुसरे जे सांगता आपणे जे प्रेझेंटेशन दिलें लोकांक सांगलें, आमकां कसलेंच प्रेझेंटेशन दिवना. आनी आतां हेच्या मुखार आमकां तुमचें प्रेझेंटेशनूय नाका. आमकां हो बंधारो म्हणटा तो नाका. आमचो क्लियर स्टँड आसलेलो बंधारो नाका. आनी आयज हांव सांगता, हे जे सावड्डी जी पंचायत आसा ही मेन रिस्पॉन्सिबल आसा आयज हे सावड्डीकारांक हांगा रस्त्यार हाडपाक, पोलीस स्टेशनार हाडपाक. आनी दुसरे जे आयज आमकां जे टेररिस्ट म्हणून जे असेंब्लीन जे आमचे जे 4 जाण गेल्ले, जे आमचे भगत सिंग जे आसा तांकां जे टेररिस्ट म्हणला, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या पंचाची आसा. ह्या पंचाक लागून ह्या आयज लोकांची परिस्थिती जाल्ली आसा. आयज फाल्यां आमी ह्या पंचाकूय क्वेश्चन करतात. तुज्या दारान 25 दीस जाले, तुज्या दारान बसले आमी. आयज पर्यंत आमी कोणाकूय मिडिया थ्रू सुद्दां आमी सांगोना आसलेले आमी ह्या पंचायती दारान. तुमी सगळी मिडिया आमकां कव्हर करताले, पूण आमी केन्नाय एलिगेशन करून आसलेले, जावं तेज्या घरा कडेन आमी केन्नाच कोणाक डिस्टर्ब करपाक प्रयत्न केला. तेज्या घरा ओपोजीट आमी बसल्यात. आयज पर्यंत तेणे सांगचे एक तरी उदका बाटली तरी तेणे हाडून दिले लोकांक काय विचारचे. जे लोक आमकां सांगताले आमचे कडेन आसा, जाल्यार हे लोक पुलीस स्टेशनार पावसर तुमी खंय आसा हे पयलीं लोकांक सांगा. आयज जे तुमी पळय हुकुमशाही चलयल्या, तुमी हे जे पंच जे आसा पळय हांकां जे गांवच्या लोकांनी जे निवडून दिले, फक्त स्वताची पोटां भरपाक, तुमची पोटां भरपाक लोकांनी निवडून दिल्ले काय ह्या लोकांक तुमी हो गांव साल्वार करपाक, ह्या लोकांचे ग्रिव्हन्सीस आयकोपाक, ह्यो लोकांचे डिफिकल्टीज आयकोपाक तुमकां निवडून दिल्ले? आयज तुमी ह्या लोकांक खंय तरी आयज पोलीस स्टेशनार हाडपाचो तुमचो जो हे आसा, तुमी जे षडयंत्र केल्ले त्याच्या खातीर आयज हे लोक सगळे पुलीस स्टेशनार पावल्ले आसा. ही जबाबदारी तुमची आसा. आयज तुमी पंच म्हणून, सरपंच म्हणून, जावं आमदार म्हणून फेल जाल्ले आसा. आयज आमचो आमदार एक सांगता, आपणे सांगलें खंय, हेका हांव क्वेश्चन करता गणेश गांवकाराक, जे दीस तूं मिराबागांक येयल्लो, जे दीस गांवच्या लोकांनी तुका आपोवन हाडलेलो, आनी ते दीस ह्या गांवच्या लोकांनी तुका कितें सांगलें? आमकां प्रेझेंटेशन नाका, आमकां हो बंधारो नाका. तेन्ना तुवें आन्सर कितें दिल्लो? जर लोकांक नाका, आपल्याक नाका, आपूण लोकां वांगडा आसा. आयज खंय आहा रे तूं? आयज आमी सांगता आमकां लोकांक बंधारो नाका. तूं खंय आसा? तुजो स्टेटमेंट खंय पावलो? तूं खंय न्हिदलेलो? हे लोकांक क्लियर कर. आनी दुसरे फाटी हांव सगळ्यांक सांगता, आयज जर कोणी जर चित्ता सावड्ड्यान बीजेपी टिकेटीचेर रावपाक, जाल्यार पयलीं तुमी विचार करा बीजेपी टिकेटीचेर रावपाक. कारण जर तुमी ह्या बीजेपीचे कमळ घेवन आमच्या घरान येयले, तुमकां चप्पलांची जर माळ घालना, जाल्यार हे सावड्डीकार नांव चेंज करात. ह्या कोणी रावो, कोणी जर चित्ता आपूण हे बीजेपीचे टिकेटीर सावड्ड्या कंटेस्ट करतलो, तांकांय आमी शिटकावणी दितात. हे कमळ जर घेवन तुमी सावड्डेकाराच्या दारान येवपाचो प्रयत्न केलो, तुमकां हे टेररिस्ट म्हणून पळय तुमी संबोधल्या, ते टेररिस्ट कितें करपाक शकतात ते तुमकां आमी हे सगळे सावड्डेकाराचे लोक दाखयतले. कित्याक आमी जे मुखार सरले आमचे गोंय राखपाक, तुमचे भशेन गोंय काबार करपाक न्हू. इतले तुमकां एक शिटकावणी दिता. संकेत बाब, खंय तरी तुमचे दुसरे दिसा पंच येयलो, सरपंच येयलो, तुमकां तितले ठामपणे तेंच्यांनी सांगलें की आमी तुमच्या वांगडा आसतले, आनी खंय तरी वचून हे दुसरे कडल्यान प्रेझेंटेशन घेता बॅग डोर. खंय कितें दिसता तुका? पळय, ही प्रेझेंटेशनां फक्त मरे बॅगां घेवपाची प्रेझेंटेशनां.
हे सगळे सेट जाल्ले आसा, हांकां सगळी बॅगां पावल्ली आसात. अरे जेन्ना प्रेझेंटेशन म्हणटा ते कशें आसता, पब्लीक प्रेझेंटेशन म्हणटा ते कितें, तो डेप्युटी कलेक्टर जो आसता तो हेड करता, तो थंय बसता, जे डिपार्टमेंट आसता ऑफिशियल ते बसतात, लोकांक एक प्रेझेंटेशन दाखयतात, हो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा, मागीर लोकांचे डिफिकल्टी आयकून घेवप आसता, लोकांचो ते प्रोजेक्टा खातीर विरोध आसा, समर्थन आसा, हे नोट करप आसता. तुम्ही तुमच्या ऑफिसान जाय थंय व्हरोन ही प्रेझेंटेशनां म्हणटा पळय, ह्या खंयच्या कायद्यान तुम्ही घेतली, खंयच्या कायद्यान घेतली ती सांगा. ही तुमची पर्सनल प्रेझेंटेशनां, ही पर्सनल प्रेझेंटेशनां म्हाका दिसता ही प्रेझेंटेशनान फक्त हेणी कोणाक कितले कमिशन केला हे दाखयला आसतलें, लोकांच्या हिताचे काय दाखोवना. आयज आमी इतले आरटीआय अंडर डॉक्युमेंट मागल्या, जर यांच्या कडेन डॉक्युमेंटच ना जाल्यार हे दाखयतले कितें प्रेझेंटेशन. आयज जो आमचो जो अपमान केला हो चीफ मिनिस्टरान, जे टेररिस्ट म्हणून व संबंध भंडारी समाजाचो अपमान केल्लो आसा, समेस्त गोंयकारांचो अपमान केल्लो आसा. कारण जे लोक आयज गोंयच्या खातीर उठतात, गोंय साल्वार करपा खातीर उठतात, जर ते आयज टेररिस्ट जावपाक लागले जाल्यार तुमकां शिकोवचेच पडटले. तुमकां हे टेररिस्टांचो जावं हे जे लोक आसात हे स्वाभिमानी गोंयकार आसात, ज्यांच्या भितर ह्या स्वातंत्र्य सैनिकाचे रक्त व्हांवता, ह्या भगत सिंगा सारखे रक्त व्हांवता, त्यांचे हे रक्त कशें सळसळटा ते तुमकां आतां पळोवचेच पडटले. आता गोंय उठतले, ही आयज क्रांती ही जाल्ली आसा आनी ही आयज क्रांती लोहिया मैदानाच्यान जाल्ली आसा. जे राम मनोहर लोहियान जे 18 जुनाक जी क्रांती घडयल्ली ती आयज तेज्या पांया कडल्यान चालू जाल्ली आसा आनी ही क्रांती आयज गोंयभर जातली. आनी हे जे ब्रिटीश जनता जी पार्टी आसा, ही जी बीजेपी, यांचे न्यू फुल फॉर्म आसा ब्रिटीश जनता पार्टी, ह्या ब्रिटिशांक हे गोंयकार कशे धांवणयतात ते तुम्ही ह्या येता त्या इलेक्शनाक पळयात आनी सावड्डे मतदारसंघात म्हणटा ते कमळ म्हणटा ते तुमचे बुडले. ये म्हाका एक सांगात, आतां सीएमान टेररिस्ट म्हणला जाल्यार तुमी माफी मागपाक लायतले? ऑफकोर्स सीएमान समेस्त गोंयकारांची माफी मागपाक जाय आनी पयली सीएमान रिजायन जावपाक जाय. तो जर हे आसा खरोच जर सीएम आनी ताका जर गोंयच्या लोकांचे पडला जाल्यार तेणे पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन रिजायन जावपाक जाय. कारण हो जो गोंयकारांक जो टेररिस्ट म्हणून संबोधता, म्हाका दिसना तो ह्या पदाचेर बसपाचो लायक आसा असो. ही इज नॉट केपेबल ऑफ सिटींग ऑन सीएम्स चेअर. संकेत बाब, खंय तरी सीएमान स्टेटमेंट केला की आपण पंचाक प्रेझेंटेशन दिला, तूं पंचाक कितें सांगपाक? ते पंचाक हांव एकूच सांगता, तुवें पळय कोणाक व्हरोन जे प्रेझेंटेशन दिल्ले ते 20 लोकांक घेवन जे लोक तुजे दारान बसल्या थंय यो फाल्यां. तुजी जर कापस्ताद आसा जाल्यार ते 20 लोकांक घेवन यो आनी सांग ह्या लोकांक आपणे दिल्ले. आमकांय पळोवपाक जाय हे लोक खंयचे, कित्याक मिराबागचे गांवचे सगळे लोक हांगा आसा, दड्या वयले लोक हांगा आसा, माडेला वयले हांगा आसा, साग्या मुगोळेचे लोक हांगा आसा, कुडचड्या वयले सगळे लोक हांगा आसा. जाल्यार तुवें दाखयलें प्रेझेंटेशन कोणाक? पंचायतीन मागीर प्रेझेंटेशन दिलें तुमकां? पंचायती म्हणटा पंचायत आपल्याक काय खबरूच ना म्हणटा जाल्यार ते आनी प्रेझेंटेशन दितले कशें? ते घरा कडेन दिला काय? मे बी त्यांच्या घरा कडेन व्हरोन तांकां बॅगां दिल्या आसतली. प्रेझेंटेशन न्हू हें, ही बॅगां वाटपाची, ही पाकिटां जी वाडटा पळय ही. कित्याक आयज सगळ्यांक खबर आसा हे जे पंचायतीचे मनीस आसा हेंचो इन्कम कितें. आयज तुका हांव सांगता, हो जो पंच आसा जो मिराबाग तो संजय नायक, हेजेर पयली इन्कम टॅक्साची रेट पडपाक जाय. इन्कम टॅक्साची रेट पडपाक जाय. हेजो इन्कम पयली सोदून काडात. हेजो इन्कम एका पयशे खंयच्यान येता, हेच्या घरान कोण जोडटा, वो जे बंगले जे गव्हर्मेंट लँडाचेर बांदता हे खंयचे कापस्तादीन बांदता. वो जो गव्हर्मेंटाचेर जो सीएसआर फंडाच्या अंडर जो सीएसआर फंड जो लोकांक वचपाक जाय, आमी एवरी ग्रामसभेक बोवाळ मारताले सीएसआर फंड हाडात. आयज आमकां कळटा हो सीएसआर फंड आपले पर्सनल हितून व्हरोन हेणे टावर बांदल्या. हेणी टावर बांदल्या सीएसआर फंडाचे, आपले पर्सनल सुद्दां न्हू, ही गव्हर्मेंट लँड एन्क्रोच केल्ली आसा. हेंचेर पयली इन्क्वायरी जावपाक जाय, हेचेर इन्कम टॅक्स रेट पडपाक जाय पयली ह्या आमच्या पंचाचेर. आनी ही जितली बॅगी हेणी पळय घेतल्या ती पयली ह्या इन्कम टॅक्सान वसूल करपाक जाय.
आयज खंय तरी सरकारी माध्यमांतल्यान उत्तर येता की हे उदक जे व्हरता ते खंय तरी गोंयकारांक पिवपाक तशें सावड्डेकारांक पिवपाक मेळटलें. तुका दिसता हे मिराबागांतल्यान उदक व्हरून सावड्डेकारांक मेळटलें? अरे सावड्डेकारांक उदक पिवपाक मेळपा आमचे कडेन उदक खूब आसा. हे जे व्हरता इतले तो आयज स्टेटमेंट करता 30 वर्सां मुखार खंय लोकांक उदक जाय. अरे 30 वर्सां कितें जाता तें तुका आतां कळ्ळें? आनी 30 वर्सां कितें जातलें तें पळोवपाक तूं आसतलो ते पयलीं लोकांक सांग. हो जो सुभाष शिरोडकर आसा तेणे पयलीं क्लियर करपाक जाय 30 वर्सां लोकांक जे जाय पळय तेका लागून जे आतांच लोक जगता तेंका मारून उडयता. ह्या लोकांक मारून उडयतकीर तुगे 30 वर्सां जे वंशज वाडटले कशे रे? 30 वर्सांचे मुखाल्ले तूं चिंतता जर ह्या लोकांक तूं हे युथांक जर काबार करता ह्या जाण्टेल्यांक काबार करता जाल्यार मुखार 30 वर्सां हे उदक पिवपाक लोक आसतलो खंय रे गोंयांत? ते पयलीं तुवें सांगपाक गरज आसा. ही तुमची फक्त आस, वॉन्ट आनी नीड्स असतात. मनशाची गरज आनी आस. ही मनशाची गरज न्हू, हो बंधारो गरज न्हू, ही आस आसा तुमची. फक्त तुमची पोटां भरपा खातीर तुम्ही पयलींच फायनल केल्ले आसा. तुम्ही आनी फुडल्या इलेक्शनाक तुम्ही सरकार घडयना. तुम्ही प्लॅन केला कितें आसा गोंयचे ते ह्या 5 वर्सांत पॅक करपाचे आनी वचपाचे. कळ्ळें न्हू? 5 वर्सांत घेवपाचे वचपाचे हो तुमचो प्लॅन. कित्याक तुमी हेच्या मुखार परत सरकारान येतले हे स्वप्नान सुद्दां तुमी चिंतनाकात. गोंयचो लोक उठलेलो आसा. तुमकां जागो हो दाखयतले. तुमकां दिसून येयलें की खंय तरी आमदारूय तुमच्या वांगडा ना. आयच्या तेज्या स्टेटमेंटान जे असेंब्लीन जाला तेचे वयल्यान तुमकां दिसून येयलें. तुमी कितें सांगता? आमदार आमच्या वांगडा ना हे आमकां गेल्ले 25 दीस खबर आहा. जर आमदार आसलेलो जाल्यार 25 दीस लागना आसलेले तेका येवपाक. कळ्ळें न्हू? आमदार हो आमच्या वांगडा केन्नाच ना. हे सगळे हातीन हात घालून आसात. हांकां सगळ्यांक ही प्रेझेंटेशनां हेणी पळय केल्या पळय हे सगळे आमदार, हे 3 आमदार आसतले, WRD मिनिस्टर आसतलो, आमचे 9 पंच आसतले, हे सगळे काउंट करून हे 20 जाण. कळ्ळें न्हू? हे तुमकां क्लियरली सांगता. हे 20 जाण 9 पंच आमचे, 3 आमचे आमदार, सांग्या वयलो, कुडचड्या वयलो आनी सावड्डेचो 10, 11, 12 जाले. एक WRD मिनिस्टर 15 जाले, एक CM 16 जाले आनी बाकीचे जे आसा ते WRDचे ऑफिसर EE जाले मरे 20 जाण. हेच 20 जाण ते आनी हीच बेगा हांकां ह्या 20 जाणांक मेवळ्या. आनी हे येवन असेंब्लीक सांगता 20 जाणांक दिले. तेंची नांवां असेंब्लीक डिक्लेअर करा. खंयच्या 20 जाणांक तुमी दिले प्रेझेंटेशन तेंची नांवां सांगा. आतां WRD तुम्ही गेल्ले पळय त्याने तुमकां आश्वासन दिलें ते खड्डे मारले ते पुरयतले म्हणून. पूण तुमकां थंयच्यानू कळोन येयल्लें की खंय तरी फटयता म्हणून गव्हर्मेंट. पळय फटयता हे जे आसा पळय WRDचो जो आसा गिब्सन, म्हाका दिसता हो चड तितून इन्वॉल्व आसा. कित्याक जर ज्या पदार बसला तूं आमचे जे हे टॅक्स पेयरांचो पयशे तुका पेमेंट वयता, तुका पॉलिटिशियन पेमेंट दिना. ह्या लोकांचे आयकोपाक जाय आसलेले तुका. पॉलिटिशियन दिता ते ऑर्डरे तूं फॉलो करनाका. ते करपाक तुका त्या ऑफिसान बसोना. हे आमच्या जनतेचे ऑफिस, हे कोणाचे प्रायव्हेट ऑफिस न्हू. पयलीं म्हणटा ती ह्या जो आसा तेजेर एक्शन जावपाक. कित्याक तेणे इन रिटर्न आमकां दिल्ले मंडेच्यान आपूण जे खड्डे आसा ते फील करपाचें काम स्टार्ट करतलो. आयज फ्रायडे जावना. ते कॉपी टू डेप्युटी कलेक्टराक सुद्दां गेल्या. आयज आमी हेल्थाक कंप्लेन केल्ली आसा. म्हणल्यार म्हाका दिसता जे सगळी डिपार्टमेंटां आसा ही खंय तरी हेणी हायजॅक करून दवरल्या BJPन. आनी हांकां फक्त जे ते सांगता तेच करचे पडटा. आनी जर हे करना जाल्यार हांकां खंय तरी सस्पेंड आनी ट्रान्सफर ह्यो एक्शन आमकां ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटाचे पळोवपाक मेळटा. इतले दीस खंय तरी WRD मिनिस्टरा कडल्यान स्टेटमेंट येतालो तुमचे एप्लिकेशन हे इम्पॉर्टंट ना. आयज खंय तरी तुमी सावड्डेकारांनी तांकां दाखोवन दिलें की तुमी असेंब्लीन बसपाक. ऑफकोर्स पळय आमी जे उतर दिल्लें की आमी असेंब्लीन सुद्दां येतले. तेच्या नंतर तुमी असेंब्लीच्या भायर 500 मिटराचेर हे लायले 144 कलम लायले. अरे आमच्या सावड्डेकाराची कापसतात तुझ्या असेंब्लीत भितर घुसोवचे गेले. भितर घुसून आम्ही प्रोटेस्ट केलो. ही आमची सावड्डेकाराची कापसतात. ही कापसतात आनी आमची कापसतात तूं अजून पर्यंत तुका कळना. आमी जर आयज 4 जाण गेल्या फाल्यां 4000 वयतले, परत 4 लाख वयतले
आणि हेच्या मुखार 4 करोड गोंयकार सुद्धा मुखार भायर सरतले आणि तुमकां तुमचो जागो दाखयतले. सध्या 4 जाण अरेस्ट झाल्या पण सध्या स्टेटस किती आसा? सद्याक तांकां तरी आमकां जे पर्यंत कळटा तांकां पर्वरी पुलीस स्टेशनार खंय तरी अरेस्ट करून दवरलेले आसा. आमी आमचो डिमांड क्लियर आसा, जो पर्यंत तांकां अनकंडिशनली रिलीज करना तो पर्यंत आमी हालची ना. जाय तांकां जर रिलीज करना जाल्यार आमकांय अरेस्ट करा, आमकांय भितर